मिलिंद बाबा हे पळयत जाल्यार आमी मला लेक भरपूर जायती नुस्तीं मेल्या. तुमी पयले आसतले, कितें कारण आसतलें तेजें? पळय हो सिमिलर इन्सिडंट एकदां जाल्लो, पूण असो जावंक नासलो, इतलो डेवास्टेटींग जावंक नासलो. 2011 वर्सा जशें पळय आयजूय पेपरार हाडला ते भाशेन तेन्ना मनोहर पर्रेकर आसलो. आय डोंट रिमेंबर वेदर ही वॉज, आय थिंक ही वॉज अ लिडर ऑफ ओपोजिशन तेन्ना. सो तेन्ना येयलेले तेन्ना हांवें ऑलमोस्ट 15-20 चणाकी मेळ्ळी व्हडल्यो सारक्यो. एक चणाक 10 किलांची सुमार आसली, 8 ते 10 किलांची व्हडली चणाकी आसली. मागीर मनोहर पर्रेकारान येयला, मागीर सगळे हेजे फिशरीजाचे मनीस येयले, इन्स्पेक्ट केले पळयले आनी लेस ऑफ ऑक्सिजन म्हणून ते मेले. मागीर तेणें मनोहर पर्रेकार इमिजिएटली नेक्स्ट 2 दिसां भितर थिंगासर ऑक्सिजनाची तयारी केली, समथींग आर्टिफिशियल आनी जालें सगळें म्हणटा रेडी जालें आनी दॅट वॉज द एंड ऑफ इट. पूण हे पावटी हें चड जालां, कित्याक म्हाका दिसता थिंगा सिवेरेजूय लायन सोडलेली आहा. थिंगासर सिवेरेज हें आहा, इन्स्पेक्शन चेंबर आहा थिंगासर, ते सिवेरेजीची लायन 100% थिंगा सोडलेली आहा. सो कितें जालां, थिंगासर ऑक्सिजन परत सारको कमी जाला सिवेरेजीन, आनी ते सिवेरेजीन कमी जावन मागीर हेजी गटराचें उदक गेलां थिंगा. आनी तें सगळें आतां इतकें पळय हें जालां, अनहेल्दी आनी अनहायजेनीक उदक जालां की व्हेरी डेंजरस. आनी दुसरें म्हणटा ते तुमी म्हणटा पळय नुस्तें मेलां, हें नुस्तें खालेलें थिंगासर, पूण हें कोण नुस्तें आमी गोंयांतले लोक, पणजेचे लोक लागचे हे आदींच सान कोण घेयना, इकतें म्हणजे मारिना, तितून वचना आनी घेयना आनी खायय ना. कोण ते चड रातचे कोणी नॉन मायग्रेंट्स येतात, चुरता बुरता आनी बाजारान त्या लोकांक गम नासता. हें नुस्तें तें. सो बेजिकली हें नुस्तें मेलां बिकॉज ऑफ दीस रिजन. सिवेरेजीचें तितून उदक सोडलां आनी आमची गटराचें सगळें उदक जाल्यार कंटमिनेटेड केलां आनी हें अशी हें जालें. ओके, हे सोल्युशन कितें आसूं शकता हेजेर? सोल्युशन आतां तेणी फिशरीज डिपार्टमेंटान इमिजिएटली येवन तें क्लीन करूंक जाय. दुसरें कितें आसा, ते सायडींतल्यान ब्लॉक केलां उदक, थिंगा माती घातल्या, माती घेतल्या आनी उदक वचना थिंगासर, तें ब्लॉक जालां. तेंय माती काडूंक जाय. हांव नाका अकस्मात थिंगासर ट्रकाचे ट्रक माती हाडून फिलअप करता, फिलअप जालां थिंगासर, आनी तेंय बंद जालां. सो बेजिकली हांव तुका सारकें सांगपाचें म्हणून माला एरिया आमची वन ऑफ द बेस्ट एरियाज ऑल टायम्स म्हणटा ती आतां आमची डिटोरिएट जावंक वयता. आनी वन ऑफ माय गूड फ्रेंड्स हायली हें आसलो, तर सदांच सांगतालो म्हाका, माला आमची एरिया इतली बरी आहा, इट्स गोईंग टू बी अ अर्बन स्लम एरिया. आनी आतां पळोवंक वचत जाल्यार तसलीच जावंक वयता ती. इतली पळय आमची पाड जाता एरिया, दिसान दीस सांगूंक जायना तुका. हे कोण ना कोण कितें कितें हाडून थिंगा सोडटा, उदकाची सोडटा, हॉटेल्स येता, हें येता, आनी आमची सारकी एरिया ती बाद जावन गेल्ली आसा. ओके ओके, तुमी मेळटले हांकां WRD हांकां तेंकां ऑथॉरिटीजाक? आतां जाय जाल्यार आमी मंडे वचोन ताका दिता, म्हणजे फाल्यां वचोन विचारता WRD कडेन विचारता, आनी नाजाल्यार आमी फिशरीज डिपार्टमेंटा कडेन विचारता, बाबा हें अशें कशें जालें काय म्हणून. नाजाल्यार तेणी तें ब्लॉक जालां पळय तें उदक, तें सगळें सोडूंक जाय, क्लीन जावंक जाय. उदक फ्लो जाता तितलो ऑक्सिजन मेवता उदकाक. एके कडेन उदक आसल्यार मेवना तुका तशें, आनी कंटेमिनेटेड उदक. थिंगासर ऑक्सिजनूच ना नुस्त्याक ब्रीथ करपाक. सो दीस इज येस, थँक्यू. ओके.